मेन म्हटल्यार सिवरेज हो विशय आमी खूब फावटी घेतलेलो आसा STP प्लांट्सांचो आनी जो सिवरेज सिस्टम आसा तो आनी कितलेशे तुमी पळयले आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडर आनी बाकीच्या आमदारांनी हे कव्हर केल्लें आसा पूण हांव मुद्दमून सांगूंक सोदता जो एवरी टायम आमी काडटा तो पणजेचो आतां पाट्यार तुमी आयज पासून वचून पळयात थंय आख्खो वास मारता स्मेल सारकी थंय पाटो म्हटल्यार तो मेन आमचो प्रायम लोकेशन आनी थंय व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स आसा तेजो चेंबर तो लिकेज जाता ते एवरी टायम आमी तांकां सांगल्यार ते म्हणटा आमी ट्राय करता मात अजून पर्यंत त्याचं सोल्युशन मेळोंक ना कोट्यांनी पयसो स्पीकर सर स्मार्ट सिटी म्हणून कोट्यांनी पयसो मोडलेलो आसा कोट्यांनी आतां सीएमान म्हाका दिसता तेजेर एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण करूंक जातलें काय ना जावचें ना ते बंद करचें पडलें सिवरेज सिस्टम प्रत्येक पाट्यार मातसो एक दीस पाट्यार मातसो यो वांगडा या जाय जाल्यार आनी वांगडा वचून पळोवया बाबा थंय चल्लां कितें तें आनी जेन्ना आमी पळयता लो लायंग एरियाज आतां कितलेशे सिवरेज सिस्टम आसा STP प्लांट घातल्या जावं लायंग केल्या पायपलायन लायंग केल्या सो ते लो लायंग एरिया आसा आनी हायटायड जाल्या नंतर सगळो इश्यू जाता आतां थंय पासून सेम आसतलें कारण कितें आसा थंय हायटायड जाता जावं उदक वयर फ्लोट जाता आख्खे जे सिवरेज जे आसा तो आख्खो भायर स्प्लीट जाता सो हेजेर सोल्युशन अजून पर्यंत ना सो सोल्युशन म्हाका दिसता डिपार्टमेंटान दिवंक जाय आसलो